पावलून कोरिंथकारांक बरयलोले दुसरे चिटीतलो पयलो आवेसूर। पावलू देवाचे खुशेन जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत आनी आमचो भाव तिमोथ कोरिंथांत आसलोले देवाचे पवित सोबेक आनी सोगले आखायांत आसलोल्या समेस्त भक्तांक हें पत्र बरोयतात। देवा आमच्या बापाची आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताची दयालाय आनी शांती तुमकां पावो जाव। देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप सदांच दयाळ बापूय आनी सगल्या आमच्या गोरजांनी आमकां धीर दिवपी तोर ताका वाखाणूय। सगल्या आमच्या कोश्टा दुखींनी तो आमकां धीर दिता। हे पोरी आमी देवा कडलो आमकां येता तो धीर घेवन सगले तरेच्या त्रासांक सापडलोल्यांक धीर दिवंक शकता। जशें बाप आमकां क्रिस्ताच्या कोश्टांनी भरपूर वांटो दिता तशेंच तो आमकां क्रिस्ता उदेशी भरपूर धीरूय दिता। आमी आठे विठे काडटा तर ते तुमकां धीर आनी सोडवण मेळचे पासत। आमकां धीर मेळटा तर हय तुमकां धीर मेळचे खातीर अशें आमी भोगता तेच कोश्ट दोग तुमी धीरपणान भोगूंक पावतल्यात। तुमचे विशीं आमचो बरवासो धीर कित्याक कोश्टा दोगांनी आमची भागीदारां जावन धीरांतूय तुमी आमची भागीदारां जातल्यात म्हूण आमी जाणू। बाबा भयणीनो आजियेच्या प्रांतांत केदे आमी उपद्रे कोश्ट भोगल्यात ते तुमी जाणो जाल्ली म्हाका जाय। कितलो जोड भार आमचेर पडलो तो आमच्यान सोसूं नजो तितलो। त्या उपद्र्या कोश्टांतले आमी जिवे उरतल्या म्हूण आमकां बरवासोच नासलो। खरेंच मरणाचें फर्मण आमचेर पडलेशें आमकां दिसलें। आमी कशेच भाशेन आमचेर पातयेना जावंक हें अशें घडलें। फकत देवाचेर आसचो सगलो आमचो विस्वास कित्याक मेल्ल्यांक पर्यान जिवंत करूंक ताका तांक आसा। मरणाच्या येद्या व्हडा संकटांतले ताणें आमकां निवारलें आनी ह्या फुडेंय तो आमकां निवारतलो म्हूण आमचो बरवासो। तुमचे मागण्याचो आमकां आदार मेळूं अशें जायत्या जाणांच्या मागण्यांनी देवान आमकां केला त्या उपकारा खातीर जायतीं जाणां आमच्या नांवान ताका दिनवासतलीं। सगल्या कडेन पूण भोव करून तुमचे कडेन वागतना आमची चाल सदांच देवाक जाय तशी प्रमाणीकपणाची आनी सादेपणाची जाली। हातून मनशाचे जाणवायेचेर पातयोन न्हय पूण देवान फुक्या दिल्ल्या देण्याचे पदवेचेर पातयोन आमी चल्ल्यां। हाचे पासत आमकां अभिमान भोगता आनी हें तुमकां खात्रेन सांगता। आमच्या बरोवपांत तुमकां स्पश्ट वाचूंक जायना आनी सारखें समजूंक मेळना तसलें कांयच आमी तुमकां बरोयना। जशें तुमी अजून पर्यान आमची चाल इली इली समजूंक पावल्यात तशेंच तुमी ती सारकीच समजूंक पावतल्यात म्हूण बरवासो बाळगिता। अशें आमच्या सोम्या जेजूचो दीस येतलो तेन्ना जसो तुमचे खातीर आमकां अभिमान भोगता तसोच आमचे खातीर तुमकांय अभिमान भोगतलो। ह्या सगल्याची खात्री म्हाका आसली देखून हांव पयलीं तुमचे शी वचूंक
आनी ओशी तुमका दुपेट खुशालकाय दिवंक सोदतालो। म्हणगे म्हजी येवजण अशी आसली, तुमच्या गांवांतल्यान मासेदोनियेक वचूंक आनी मासेदोनिये थावन परतून येताना नव्यान तुमचेशी येवंक, मागीर वाटेक गरज तो आदार तुमचे कडलो घेवन जुदेयाक वचूंक येवचितालो। अशी म्हजी येवजण आसली म्हणटच हांवें ती वयल्या वयर बदल्ल्या म्हूण दिसता तुमकां। वो म्हज्या मनशा सैमाक आवडटा तें पळोवन म्हज्यो येवजण्यो करता आनी म्हज्या मनांत बरोबर होय होय आनी ना ना आसा म्हूण समजतात तुमी। जसो देव दिल्लें उतर विस्वासीपणान पाळटा, तशें आमचें उतर तुमकां बरोबर होय आनी ना अशें जावंक ना। हांवें सिल्वानान आनी तिमोतान तुमकां परगोटला तो देवाचो पूत जेजू क्रिस्ता बरोबर होय आनी ना असो केदनाच जालो ना। तो सदांच होय, कित्याक देवान केल्यात तितल्योय भासावण्यो ताचे सवे होय जाल्यात आनी ह्याच पासत ताचे वरवीं देवाक महिमा दिवचे खातीर आमी आमेन म्हणटा। खुद देवान आमकां आनी तुमकां बरोबर जेजू क्रिस्ता सवे घट रिगोवन दवरल्यात, देवानूच आमकां आपले सेवेक माखल्यात आनी आमी सोगलीं ताची म्हणून आमचेर ताणें आपलो शिक्को मारला आनी इसारो जाल्ले परी ताणें आमच्या काळजांनी आत्मो घातला। म्हज्या जिविताच्यान सांगता हांव नव्यान कोरिंथाक वचूंक ना जाल्यार हाचें कारण एकूच, तुमकां आनीक दूख दिना जावंक हाचो गोवाय दिव। खरेंच तुमचें बाबार्थाचें जिवीत जबरदस्तेन चलोवंक आमचें मन न्हय, तुमचो संतोश वाडोवच्या मनान तुमचे बरोबर वावरूंक आमची खुशी, कित्याक तुमचे भावार्थाचे जीवित थीर। देवाचे उतर हे तर मिळूया फाल्यांच्या दिसा। पावलून कोरिंथकारांक बरोयलेले दुसरे चिटितलो दुसरो आपेस वर घेवन ते मेरेन देव बरें करूं।